सो जेन्ना गव्हर्मेंटान म्हणलें स्कूल ओपन जातले सो आमकां दिसलें की आतां आमचे हॅबीट आनी कोण जॉइन जावपा ना पूण आमी पेरंट्सा कडेन मिटींग घेवया म्हटलें सो पेरंट्सान सांगलें आमी मिटींग घेवपाक सो सॅटर्डे मिटींग आसता आमी एवरी सॅटर्डे आनी पेरंट्सा कडेन डिस्कस सो पेरंट्स म्हणपा लागली कांयच आमी जाय जाल्यार भुरग्याक बेगीन उठयता पूण हॅबीट आसा ती कंटिन्यू दवरपाकूच जाय कित्याक एकदांची ती ब्रेक जाली परत जाग्यार येवपाक खूब टायम वतलो म्हणून ओके आनी शिक्षणा बरोबर ही हॅबिट्साची खूब गरज आसा की एक्टिविटी ऑफ डेली लिवींग आसा ती सगळ्यांक कळपाकूच जाय चलो जावन जावं चली जावं सो नाजाल्यार कितें जातलें भुरगो आसा पळय मम्मी करता पप्पा करता एवरी टायम डिपेंडंट जातलो स्वावलंबी जावचो ना ना सो तेमकां इंडिपेंडंट करपाचें हें काम आमी हातान घेतलां आनी तो खंयी पावले सो आमी कितें फक्त एकाडेमिक्स न्हू आज स्कुलान कितें 15 वर्सां मागीर शिक्षण आसतलें पण आमी ताका लायफा खातीर तयार करता कित्याक तेमकां लायफा खातीर तयार करपाक जाय कित्याक कसलीय सर्कमस्टन्सीस येवं ती केन्ना फाटीं पडची ना की तेमी आपल्या पयलीं सान पयला न्हू आपूण जावन इंडिपेंडंट आसलो सो ऑटोमॅटिकली तेंचो खूब इम्पॅक्ट जातलो तेंकां जेन्ना स्कूल स्टार्ट जातलें आनी स्कुलान वयतली हेंचें कितें जातलें कित्याक एक टिचरी कडेन ऑलमोस्ट 40-50 भुरगीं आसतात हे भुरगे सारके शेणटले क्लासीन आनी मागीर तांकां त्या हेजेर वचपाक खूब डिफिकल्ट जातलें. नमस्कार समीर पोवप्यांक माय मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. कोविडाच्या महामारीच्या वेळानूच एक नवो उपक्रम घडोवन हाडिल्ले अशे काही तरणाटे आमचे बरोबर आसात. बरोबर आज पणजी दूरदर्शन स्टुडियोन हांगा आयिल्ले आसात. काले सांगे हे गांवचे एक युवक प्रशांत बाब मिसाळ येवकार तुका नमस्कार. थँक्यू व्हेरी मच सर. हय त्याच बरोबर काणकोणच्या पाळोळे गांवची एक चली पल्लवी बाय कुमारपंत ही हांगा आयिल्ली आहा तुकाय बी येवकार नमस्कार. आनी ही दोनूय तरणाटे पिरायेची भुरगीं जी शिकल्यात इंजिनियर किंवा स्पेशल एज्युकेशन पूण तांकांय दिसलें की कोविडाच्या महामारीन हे नवें एक डायरेक्शन दिवपाक शिक्षणाक ती फुडें सरल्या आनी तांचो जो उपक्रम जो आसा तो आमी आतां रोखडेच आयकतले. तुमकांय उमळशीक लागले आसतली की हो कसो उपक्रम घडोवन हाडलो आनी हे भुरग्यांक कोविडाच्या काळान सुद्दां शिक्षणाचे बाबतीन इंट्रस्ट निर्माण जावचो. कोवीड येयलो तेन्ना जालें कितें की सगळ्या भुरग्यांचो एक कॉन्टॅक्ट आशिल्लो तो तुटलो आनी हांव बाय प्रोफेशन हांव इंजिनियर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन काम केलां 1.5 वर्स डॉन बॉस्को इंजिनियरींग कॉलेजीन काम केलां 1.5 वर्स. सो अशें ना की म्हाका शिकोवपाक कळनाशिल्लें असो प्रश्न नाशिल्लो पूण ती भुरगीं शिकपाक पळयनाशिल्लीं हो प्रॉब्लम आशिल्लो कित्याक मोबायल आसल्या कारणान ही जी इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी हो एरा म्हणटा आमी भुरग्यांक खूब कितें मेळ्ळें पळोवपा ह्या टायमार. सो तो जो अभ्यासाचो जो टायम आशिल्लो तो खंय ना खंय पयस गेलो कित्याक तितून इंट्रस्ट ना. एक बूक वाचतालो एटॉमीक हॅबिट्स म्हणून. सो तातूंत अशें आशिल्लें की जर तुमी तुमचे हॅबिट्स कंट्रोल करता हॅबिट्साचेर तुमी जर जिखता जाल्यार तुमचो मायंड असो आसा की खंयचीय गजाल करपाक शकता. हांवें म्हटलें बरें आसा हे आमी ह्या कारणाक कित्याक यूज करचें न्ही. सो पयलीं जेन्ना हॅबिट्स 65 जॉइन जावचे पयलीं हांव एज अ संघातान आशिल्लें सेंटर इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आनी प्लस कॉर्डिनेटर म्हण आशिल्लें. सो आमी आनी तेचे पयलीं एज म्हाजो ओन ऑर्गनायजेशन आसा एबिलिटी फावंडेशन थंय हांव पेरंट्साक ट्रेनींग दितालें भुरग्याक ट्रेनींग दितालें आनी हांव शिकयतालें ऑलमोस्ट. ती हांवें 2-3 वर्सां केली. मागीर हांवें जेन्ना हॅबिट 365 पळयलें की शिक्षणा बरोबर आनी दुसरी गजाल जी मिसींग आसा ती म्हाका खबर नासली कितें मिस आसा. सो तें म्हाका कळ्ळें जेन्ना हॅबिटान येयलें तेन्ना कळ्ळें की शिक्षण आमी भुरगीं शिकपाक शकता पूण तेमकां बरी संवय लायली न्ही ती सारकी ऑर्गनायज जाता आनी बरी पद्दतीन शिकपाक शकता. आनी तें हांवें जेन्ना भुरग्यां भितर शिकोवपाक ट्राय केलें आनी म्हाका खरोच तो इम्पॅक्ट दिसलो भुरग्यां भितर आनी तशें म्हण हांव आनी प्रशांत जॉइन जावन हो आमी फुडें व्हरपाचे प्रयत्न चालूच आसा आमचो. बरें आसा. हॅबिट्स 365 हो एक नवो उपक्रम. आतां संवय म्हणटा त्यो म्हत्वाच्यो आसता. इंग्लिशीन एक म्हण आहा हॅबिट्स मेकअप अ मॅन म्हणून. हातून जशें पल्लवीन म्हणलां तुवें म्हणलां हें कसो कितें तुमचो हो उपक्रम हो कसो कितें राबयतात तुमी तुमी आतां जे आमचे पळोवप्यांक सांगलें 5 ते 15 वयोगट हो तुमचो आसता पूण राबयता कसो. जेन्ना भुरगो सकाळचो त्याच टायमार उठटा तेन्ना तो एक विनिंग एटिट्यूड घेवन उठटा आनी तेजो जो फूल डे आसा तो त्या प्रमाणे तो जगता लायक. सो तो आमचो मेन उपक्रम आसा की जेन्ना भुरगो आमी लायक हॅबिट 365 आमी येता म्हणटा ताका आमी 6 उठयता. सो फार 6 म्हयने जाले आमी लायक आमचो जो हे आसा उपक्रम आसा हातून जितलेय भुरगे आमच्या वांगडा आसा जेंचे आमी हॅबिट्साचें काम करता ते सगळ्यांक 6 तुम्ही 6 उठयता म्हणलें तुमकां इंटरप्ट करता. येस सर.
पूण तुमी माध्यम कसलें वापरता येस, कित्याक तुमची शाळा काय ना शाळा काय ना म्हण तुमी माध्यम कसलें वापरता हे भुरग्यां मेरेन पावपाक. हय. सो खुबशे जाण म्हणटा की मोबायलान भुरग्यांची वाट लायला, बट सर मोबायल जर आमी भुरग्यांक दिना आमी परत फाटी वयतले. सो प्रॉब्लेम मोबायलाचो ना, प्रॉब्लेम आसा तो आमी यूज कसो करून घेवप. सो आमी हो मोबायलूच यूज करून आमी भुरग्यां कडेन पावयता, कित्याक आमकां तो भुरगो 24 hours तेज्यो हॅबिट्स कश्यो चल्ला ते पळोवपाक जाय. हे एक सेंटर ओपन करून आमचे कडेन जावपा ना. सो आमी व्हॉट्सएप यूज करता आनी दुसरें म्हणल्यार आमी जे गुगल मीट जे ऑलरेडी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट यूज करता ते यूज करता. तातूंतल्यान आमी भुरग्याचे ओवरऑल ऑब्जर्व करता आनी ते हॅबिट्स डेव्हलप करता. बरोबर. फक्त शिक्षण घेतलो, बुकीश नॉलेज, आयचे 21व्या म्हायती तंत्रज्ञानाच्या युगान कांय ताका म्हत्व ना. पालक आनी पाल्य म्हत्वाचे आसता आनी शिक्षक अशें म्हणटा की पालक हो पयलो शिक्षक आसता भुरग्याचो, बरोबर न्हय? सो ते संदर्भान आतां पालक आनी पाल्य हाजे मदीं एक बरें बॉन्ड घटमूट घडोवन हाडपा खातीर तुमी नावीन अशे कशे उपक्रम तुमचे हॅबिट्स 365 वतीन राबोवपाचो यत्न करता? सो आमचे जे हातून क्लबान आसा पळय ते आमी भुरग्याक फर्स्ट डायरेक्टली आमी घेयना. सो फर्स्ट 1 वीक चॅलेंज आसता आमचें. सो तो 1 वीक चॅलेंजान आमी भुरग्याक एज वेल एज पेरंट्साक पळयता. सो पेरंट्साक आमकां सारको सपोर्ट करपा जाय, कित्याक इट्स अ 2 वे प्रोसेस. आमी 100% आमच्या सायडीन दिता आनी भुरग्यांक आनी पेरंट्साक आमकां सपोर्ट ना जाल्यार ते पॉसिबल जावचें ना. आनी 1 वीक चॅलेंजान पळयता की भुरगो सकाळी आमी हळू हळू करून बेगीन उठपाक ट्राय करता. सो आज हांवें सांगलें की फाल्यां तूं बेगीन उठ, शक्य ना. सो आज सांगले 8 उठता भुरगो जाल्यार 7:45 मागीर दुसरे दिसाक मागीर 7:30 7:30 अशें करून हळू हळू करून कमी करता. आनी तेन्ना आमी कितें सांगपाचें आसा तें डायरेक्ट सांगना भुरग्यांक, सगळी स्टोरींतल्यान सांगता. सो तेमकां उमेदशी येता की हांव म्हणटा तो चिन्नू करतालो न्हू, तशेंच आमकां करपाक जाय. मागीर तुका रिवॉर्ड मेळटले, तुका हे प्रायज मेळटले, मागीर तेका उमेदशी येता. सो हांगा जें आसा आमी गेमींग सिस्टम शें केला. सो आमी डायरेक्ट जे स्कुलान आमी 1 वे प्रोसेस आसा पळय तशें ना की टिचर सांगलें आनी भुरग्यान आयकले. सो हांगा आमी भुरग्यां बरोबर आमीय करता, जे भुरगे करता ते आमीय करता. सो सकाळ फुडें एक्सरसायज, मेडिटेशन, योगा आसा ते आमी भुरग्यां वांगडा उठता आनी करता. सो आमी इवन 5:30 उठून करता, कित्याक आमचे खातीर पळय डेव्हलपमेंटा खातीर. मागीर तशेंच जे प्लेट धुवपाचे जे बेजीक हॅबीट आसा, ब्रश करपाची, प्लेट धुवपाची, आपल्याले हातरूण आसा ते सारके दवरपाचे, जी आमी भुरग्यां वांगडा करता आनी ते फोटो धाडटा. सो भुरग्याक दिसता की फक्त आमी करना हें, दीदी आनी भाई करता. सो हाचो आमकां तो खूब इम्पॅक्ट जाला आनी भुरगीं सारकी कनेक्ट जाला. कळ्ळें की सो कितें तेमी पेरंट्साक सांगनासतना आमकां सांगपाक सोदता. सो इतलें बरें आमकां तेमची बिलीफ सिस्टम आमचे मदीं वाडली आसा. तांचे मदीं एक नातें घटमूट तुमच्या आनी तांचे जावपाचो यत्न तुमी करता. एक व्हॅल्यू एडिशन करता अशें आमचे तुमचे उलोवपांतल्यान आमकां दिसून येता. आमी पळोवपी आमचे मानतले. म्हणटकच हें व्हॅल्यू एडिशन करतना ऑर एड ऑन म्हणटात ताका, तुमी शिक्षण कांय तरी शिकयना. म्हणटकच हें व्हॅल्यू एडिशन करतना तुमी तांकां कशें इवॅल्युएट कशें करता भुरग्यांक, आनी तांचें इवॅल्युएशन म्हणजे तांकां जज कशें करता. म्हणजे पालका कडेन तुमचो वेगळे जिमीट जाता, भुरग्यां कडेन सेपरेट घेता तुमी सगळ्या फॉलोअप म्हणून. सो आतां आमची बेजीक हॅबीट सांगली. सो आमी कितें करता की एवरी टायम कितें सांगता आसतना स्टोरींतल्यान सांगता. बरोबर. ओके. आनी फॉर एग्जाम्पल हांव सांगता की आमी वेजिटेबल्स भुरगीं पयलीं खायनाशिल्लीं, आतां आमकां जाय भुरग्यांनी वेजिटेबल्स खावपाक जाय. बरोबर. सो हांवें सांगलें फाल्यां वेजिटेबल्स खा म्हटल्यार ती खावची ना. सो एवरीथींग वी टेल थ्रू स्टोरी. सो एक भुरगो आशिल्लो तो वेजिटेबल खायनाशिल्लो, अशें करून तेमी मागीर तो भुरगो बाजारान गेलो, वेजिटेबल्स पयलीं, मागीर ताका फार्मरान सांगलें इम्पॉर्टन्स. एक वेजिटेबल तयार करपाक कितलेशे म्हयने वता, तेमकां ते रियलायज जालें, तेमकां सांगलें. मागीर ते चुन्नीक तेजी मिस्टेक कळ्ळी, मागीर ते घरा कडेन सगळी भाजी खावपाक लागले आनी तशेंच ते लास्ट भाजीच न्हू आपल्या घरा कडेन भाजी लावपाक लागले. इतले पर्यंत पावले. हय. सो आतां ही स्टोरी जाली. आतां भुरग्या कडेन प्रॅक्टिकली वचपाक जाय. सो प्रॅक्टिकली कितें सांगलें की फाल्यां तुमी भाजी खंयची तुमकां आवडटा पळय ती खावपाची. सो भुरग्यांनी आवडटा पळय ती भाजी खाल्ली. सगळीं म्हणपाक लागली आपल्याक फक्त कॅरट आवडटा. ओके, कांय प्रॉब्लेम ना, तुमी कॅरट खा, मागीर हळू हळू आमी दुसरी भाजी खावया म्हणून. मागीर सांगलें आमी ताका ड्रॉइंग काड म्हणून. सो ड्रॉइंग काडपाक शिकयलें, भुरगीं ड्रॉइंग काडपाक लागलीं वेजिटेबल. मागीर सांगलें तुमकां वेजिटेबल्साची इम्पॉर्टन्स, कॅरटा भितर कितें आसता, पोटेटो भितर कितें आसता, खंयची विटामिन्स, प्रोटिन्स कितें मेळटा, पाले भाजयेन कितें आसता ते तुमी गुगलाचेर, आनी तेमकां युट्यूबाचेर कशें सोदप तेंय सांगलें आमी, कशें यूज करपाचें तें. सो एवरी टायम ना पेरंट्साक दिसता की आमी भुरग्याचेर भुरगीं तेमचेर डिपेंडंट आसा.
सो तशें करून सांगलें. मागीर तेमी भुरग्यांनी इन्फॉर्मेशन सोदली, इन्फॉर्मेशन धाडली, इन्फॉर्मेशनाची सगळी तेमकां सांगलें आमकां खंयचे खंयचे विटामीन प्रोटीन्स. आनी लास्ट तेमकां सॅटर्डे पावता म्हटल्यार भुरग्यांनी आपल्या घरा कडेन व्हेजिटेबल्स कर म्हूण Very सांगलें. good. सो जेन्ना आमी थेरी कॉन्सेप्ट शिकता आनी जेन्ना प्रॅक्टिकल लायफान करता तेचो खूब डिफरन्स आसा. बरोबर, बरोबर. आनी भुरग्यांनी जेन्ना आपल्याली भाजी रोवली पयली तेमकां आनी उमेद येयली ती भाजी खावपाक. ओके, शुअर इतलीच तांकां इतलीच म्हणजे हे आमी म्हणूं येता की हे तुमची एक सक्सेस. बेजीक हॅबिट्स डेव्हलप करपाक तितले मर्यादीत ना. सो जे आमचे बेजीक हॅबिट्स आसा तो एक म्हणपाक शकता आमी एक लेवल. सेकंड लेवलाचेर जेन्ना आमकां तो भुरग्याचे लायक 3 म्हयन्या भितर बेजीक हॅबिट जाल्यो आमी तांकां मागीर कितें करता डिबेट्स. सो आमी डिबेट्स घेता. वी ऑल्सो गो लायव्ह म्हणजे जे सोशल मिडिया आसा जे भुरगे आसा तांकांय ती उमेद येता की आपूण लायव्ह वयता आपणाले फ्रेंड्स पळयता. Okay. सो हे डिबेट जाता मागीर आमचे स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन जाता, डिफरंट क्वीज जाता. बरोबर. सो सांजचे जे आमचे टायम आसा 8 to 8:30 हय. आमचो प्लॅन आसा की तो एंटरटेनमेंट प्लस नॉलेजेबल करून दिवपाचो भुरग्यां खातीर. हे तुमचो दुसरो पावंडो आसतलो. हय, बट थ्रू हॅबिट्स ते पॉसिबल आसा. हॅबिट म्हणजे हो दुसरो पावंडो. दुसरो पावंडो. हे हातून तुमी उपक्रम सुरू केलो हो दुसरो पावंडो ऑलरेडी आसा. दिस इज लायक सेकंड पार्ट. पयलीं आमी तेजे फूल हॅबिट्स डेव्हलप करता आनी जसो तेजे जाले म्हणटकीर ताका आमी डिबेट्सान इनवॉल्व करता. ताका आमी स्टोरी टेलिंगान इन्वायट करता. म्हणजे भुरग्यां मेरेन न्ही हे व्हायट कॉलर आनी ब्लू कॉलर हाजे मदीं हे म्हत्व पटोवन दिवपाक जाय की तूं ब्लू कॉलर आसतलो वर्क इज वर्शीक. येस हो उपक्रम तुमी त्या भुरग्यां मेरेन पावपाचो तुमचो यत्न बी कितें असो आसा? येस सर. हांव जस्ट बारीक सांगता की जालें ते लास्ट विकान आमी एक थीम घेतली प्रोफेशन. सो त्याच विकान तांकां सांगलें की तुमकां जें आवडटा तें तुमी करा. एकटो म्हणपाक आपणाक शेफ आवडपाक लागता आनी एक्चुअली तेणी आयटम केलो. बरोबर. दुसरो म्हणल्यार आपूण डॉक्टर जावपाक शकता. तिसरो एकटो भुरगो म्हणल्यार आपूण हर्पोलॉजिस्ट जाता म्हणून जे आमी केन्ना आयकूंकूच ना. हर्पोलॉजिस्ट. हय. आनी तेन्ना जेन्ना व्हिडिओ केलो म्हणपालो हर्पोलॉजिस्ट म्हणजे एक एम्फिबियन्सा भितर एक जात येता. ओके. त्या एनिमल्साचो आपणाक एक्सपर्ट जावपाक जाय. सुंदर. सो ऑलरेडी भुरग्यांक खबर आसा कितें करपाचें तें. हय, हय. आनी दुसरी गजाल सर व्हायट कॉलर आनी हे हय आमकां लायक आमी जॉब सिकर जाला. हय सो आमचो प्लॅन आसा की Job जेन्ना creators. क्रिएटर आनी आमी हितून फायनान्शियली पार्ट एड करता. जेन्ना तो भुरगो आमच्या वांगडा 1 वर्स उरतलो ही बिकम्स मास्टर बरोबर. आनी ही लर्न्स मॅनेजमेंट स्किल्स आनी ताका आमी पे करता फॉर हिज मॅनेजमेंट रोल. तुमी कॅन बी ताका, गिवन हे कशें स्टायपंड कसो? स्टायपंड कसो आनी ताका जेन्ना तो 10th पास जातलो फॉर हिज एडमिशन पर्पज आमी तेज्या पेरंट्सा कडेन दितले. बरोबर. सो हातून तो मॅनेजमेंटूय शिकलो हय. आनी लिडरशिपूय शिकलो. हय. आतां आनी म्हत्वाचें म्हणजे खुबशे लोकांक म्हणजे खुबशे आमचे पळोवपी इश्ट आनी इश्टिणी पालक तांचे उमळशीक लागले आसतले की तुमचे कॉन्टेक्ट खंय करपाचो? ओके. सो आमकां कॉन्टेक्ट करपाक आमचो नंबर हांव सर इन केस आसा तुम्ही number सांगूं शकता? हय सांगूं शकता. सो आमचो नंबर जावन आसा 7972847513. हो आमचो ऑफिस नंबर आसा. आनी आमचे सोशल मिडियाचेर आमी एवरीवेर आसा. फेसबूक, यूट्यूब, हॅबिट 365 क्लब सर्च केल्यार आमी ऑल ओव्हर गोवा आमकां खंय सर्च केल्यार आमी मेळटा. वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा येस. आनी तो वुमन एम्पावरमेंट जाले बगर आमचो देश कसो फुडें सरचो ना. हे वुमन एम्पावरमेंट करचे खातीर तूं हे माध्यमांतल्यान की हें दूरदर्शन म्हणजे केंद्र सरकारचें म्हायती प्रसारण खात्याचें आमचे शिक्षणाची मुळां घटमूट जातली आनी तुमचे हे जी पळय हॅबिट्स बेस बरे पद्दतीन तुमी पावयतले हाजे खातीर तुमी आमचे पळोवप्यांक कितें 1-2 उतरां सांगूं शकता? सो वुमन एम्पावरमेंट म्हटल्यार आतां म्हाका अशें दिसता की जेन्ना आमी भुरग्यांक ही बेजीक हॅबिट्स आसा पळय ना दितली तेन्ना तेमी इन फ्युचर सेम डिस्क्रिमिनेशन जावचें ना की चलो प्लेट धुवता चली प्लेट धुवता. सो तो एक्सपेक्ट करपा ना की आपल्या बायल येवन घरा कडेन आयदनां धुतली म्हणून आपल्याली. सो आपल्याली प्लेट व्हरून तो धुतलो. सो अशें करून आमी फक्त शिक्षणान न्हू तेमच्या लायफान न्हू फ्युचर जनरेशन येतलें पळय तेमच्या सुद्दां जिवनान आमी फरक हाडटले. व्हेरी गुड. खूब बरें सांगलें तुमी. तुमकां तुमचे हे उपक्रम हॅबिट 365 आमी बेस बरे हे सांवडयतात. तुमी हो उपक्रम चो बरो भशेन बेस बरे पद्दतीन गोंयभरांत पावोवचो हाचे खातीर तुमकां आमचे दूरदर्शन परिवारा वतीन आमी तुमकां विशीस दिता. तुमी वेळांतल्यान वेळ काडून हांगा आयिल्ले बद्दल प्रशांत बाब आनी पल्लवी बाय तुमकां दूरदर्शनचे वतीन आमी तुमचे मनकाळजांतल्यान आभारी आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.